मुगळा सर्गींच्या बापा आमी तुका अर्गां दिता. सकाळीं तावन तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां समजणी दिवन आसाय, आमची जाणवायत वाडोवन आसाय, ह्या पासत तुका अर्गां दिता. परत तुका आयकोवच्या वेळार म्हाका तुज्या मोगान तुका आयकोंक आयल्या त्या भुरग्यांक आमकां तुज्या आदेन दिताना वै सरस्परा बापा, जावं तुज्या लोकांक, ह्या जागांक, धर्मदुतांक, ह्या प्रवाद्यांक ते सुकोवन पडिल्ल्या वेळार परत तुजो आत्मा दिवन तुवें तांकां उंचुबार लाय. त्या सत्म्यान तूं आमकांय उंचुबार हे पदवेन वा बोळान बघा तुज्या पदवेदार बळवंत आत्म्याच्या सक्तेन, सामर्थ्येन, अधिकारान आनी पदवेन ही सुवार्थ आमी परगट करूंक आनी ही सुवार्थ आमी मानून घेवन तुज्या माना खातीर महिमे खातीर जिवंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणें आमी करता त्यास तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. जेजू क्रिस्ता ते मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, सकाळीं तावन आमी देवाचें उतर आयकून आसा. देवाच्या राजा विशयांत, सर्गींच्या राजा विशयांत, ह्या सस्नीक जिविता विशयांत आमी आयकून आसा. सर्गींच्या राजाची दोन की आसात, एक बापा लागीं, एक आमच्या लागीं आसा. सर्गींच्या राज्याचे बापा लागीं एक की आसा, एक की आमच्या लागीं दिला. बाप उक्तो करता पूण आमी उक्तें करूंक आसा. तुमी जाणात न्ही गे, बँकांत लॉकरांत भांगार या डॉक्युमेंट दवरल्यार एक की मॅनेजरा लागीं आसता आनी एक की आमच्या कडेन आसता. त्याच प्रमाणे सर्गींच्या राजाची एक की बापा लागीं आसा, एक की तुज्या लागीं दिला. आमी कशी उक्ती करची म्हणून सकाळीं फादर जेरीन आमकां सांगलां, ह्या संवसारांत आसतना बापान आमचेर जायते आशिर्वादा घालात वय मू, जायते आमकां दिलां वय मू. ते आमी कितें करचें, हेरां सगळें वांटून घेवचें, बरें मोन दाखयचें आनी त्या दाळा तुका आनी म्हाका कितें जाता काय म्हळ्यार आमच्या लागीं दिल्ली की आमी ओपन करता. त्या दाळा बाप ओपन करता की करिना, खंडीत करता. आनी सकाळींच्या शिकवण्यात फादर जेरीन सांगलें आमी आयकलें. मोगाळ भावा भयण्यानो, ह्या संवसाराची ग्रेस्त घेवन आमी देवाच्या राजा भितर इगोवंक जायना, पूण देवाच्या उतरां मुखांतर जोडलेली समजणी आनी जाणवाय घेवन आमी देवाच्या राज्यांत प्रवेश करूंक खंडीत जाता. आनी आयच्या वाचपांत आमी आयकलें, जेजून ग्रेस्तांक एक विशय सांगली. सर्गींच्या राजांत भितर सरूंक बारीक कश्ट म्हणले ग्रेस्तांक वय मू, असाध्य म्हणलां गी ना. तांणी देवाचें उतर आयकून मन बदलिल्यार तांकांय खंडीत साध्य आसा म्हणलें वय मू. कोणाकच असाध्य ना, सगळ्यांक कितें साध्य आसा. आनी मोगाळ भावा भयण्यानो, आमी पयशा विशयांत आमी आयकलां न्ही गी, पैसा बहुत कुछ है लेकिन सब कुछ नहीं है वय की न्ही. पयशा वरवीं जायतें जाता, सगळें जाता जाल्यार पयशे सर्वस्व न्ही. कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावा भयण्यानो, कालच्या शिकवणेंत फादर जेरीन सांगलां, पयशे कितले आसल्यार पयशा वरवीं कांय देंवसारां धांवडोवंक जाता गी न्ही गे. आमी कितले व्हडले करोडपती जाल्यार देंवसार धांवडोवंक जातात गी. कालच्या शिकवणेंत फादर जेरीन सांगलें, एकलो इंग्लंडांत आसा खंय भाव, ताणें म्हळ्यार कितले पयशे जाल्यार हांव दिता ताका त्या थंय आपोवन व्हर म्हणून. पयशे दिवन देंवसार धांवडोवंक जाता गी, खंडीत जायना. पूण मोगाळ भाव भयणीनो, देवाच्या राजांत भितर सरच्या खातीर ते आमी उपयोग करयत वय मू, खंडीत करयत. आनी कोणाक देवाची वळख आसा ताका पयशांची सारकी वळख आसा. म्हणजे देवाक वळखलो जाल्यार मनीस ह्या संवसारांत ग्रेस्तायेचो उपयोग कसो करीत ताका कळीत आसा की ना. देव समजणी दिता की दिना, देव जाणवें दिता की दिना, खंडीत दिता. आतां तुमी इतलो लोक हांगा आसात, आमी आतां भारत देशांत आसा, आमी जायत्या संस्कृतीच्या लोकां मदें जियेता, जायत्या धर्माचो लोक आमच्या सांगाता जियेता वय मू. कोणेंय तुका विचारलें तुजो देव कोण म्हूण कितें जाप दिताय? कोणेंय तुका विचारलें तुजो देव कोण म्हळ्यार कितें म्हणटाय? उडोली फादर जेरीन सांगलां, त्या देवाक तुवें आनी हांवें जाणां जायची वय मू. त्या देवाक तुका आनी म्हाका त्या देवा विशयान तुका आनी म्हाका कळीत जायची आनी त्या खातीर तुका आनी म्हाका हांगासर आज हाडलां वय मू, वय की न्ही. एक फावटी पेद्रू येता जेजू सरशीन, धांवन जेजू सरशीन येता आनी जेजूक म्हणटा, जेजू तूं मरा नाका, तुजे बदलाक हांव पयलो मरता म्हणटा. पेद्रू कितें म्हणटा, तुवें मरचें नाका, हांव पयलो मरता म्हणटाना जेजू कितें म्हणटा, ओ पेद्रू तुका म्हजो कितलो मोग आसा, पिटर आय लव यू म्हूण पटलून धरता गे जेजूक. पेद्रूक कितें म्हणटा, म्हजे सरशिलो
सैताना म्हणटा कित्याक म्हळ्यार तुवें मरचें गरज न्ही, पयलें कोणें मरची गरज, हांवें मरची गरज, हांवें मेल्यार मात्र सुडका सडवण जैत आनी मात्र न्हय घेवंक आसता तो पवित्रत्म म्हजी भुरगीं घेतली म्हणलें वय मू. जेजू आज वरेक मरण पावना जाल्यार आज वरेक तुका आनी म्हाका पवित्रत्म येना. तो मरण पावल्ल्या वरवीं तुका आनी म्हाका पवित्रत्म आयला, पवित्रत्म आमी घेतला आनी जोडला मोगाळ भावा भयणीनो. वैगी न्हय हें सत, वैगी न्हय हें सत. आनी तोच पवित्रत्म कितें म्हणटा आमी आयकुया देवाचें उतर. मातेवास एवांजेल वसवर 20:4 वळ 40:2 आमी आयकुया. मॅथ्यू 24:42 कितें म्हणटा वास. देखून तुमी जागृत रावा, खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो तें तुमी नेणान. कितें करीचें आमी. जायत्या फावटी फादर जेरीन सांगलेलें तुमी आयकलां. हांगा आयिल्ल्यांक हांगा येवंक वत्ताय ना, पूण आयिल्ल्यांक सत्राय आसा. आयिल्ल्यांक एक सत्राय जेजू दिता, पवित्रत्म दिता. तुमी जागृत रावा. कोण जागृत आसा सांगा म्हाका ह्या संवसारांत. कोण मागणें करता तो जागृत आसा. कोण देवाचें तर वाचता आयकता तो जागृत आसा की ना. खंडीत आसा. मागणें करतल्याक देवाचें तर वाचतल्याक आयकतल्याक जागृत काय आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. ताका समजणी दिता, देव जाणवाय दिता. आयच्या वाचपांत आमी आयकलां वय मू. सलमाव रायाक समजणी आसली आनी जाणवाय आसली. ताका पयलीं तावन आसली की ताणें मागीर मागून घेतिल्ली. जल्मातना ताका नासलेली, उपरांत ताणें मागिल्ली आनी जोड घेतिल्ली देवा लागीं. तुका आनी म्हाका जल्मातना कांय ना, मागीर आमी जायते मागला आनी जोड घेतला वय मू. आज जायते जाणवाय समजणी आसा की ना. आसा. देखून मागणें तुजी आनी म्हजी आयडेंटिटी वळख. एक मनीस मागणें करता तर ताची वळख कितें. हो देवाचो पूत, हो देवाचो मनीस, हो देवाच्या घरचो, हो देवाच्या कुटुंबाचो. तूं देवाचें तर वाचताय आयकताय जाल्यार तुजी आयडेंटिटी तूं देवाचो मनीस, तूं देवाचें देवाचो पूत, देवाचो भुरगो, देवाच्या घराण्याचो, देवाच्या सैमाचो. हें पूर आमची आयडेंटिटी. आनी मागणें करतलो, देवाचें तर वाचतलो, आयकतलो, तो जागृत आसता मोगाळ भावा भयण्यानो. जायत्या लोकांक आमी संवसारांत पळयता वय मू. ती आमच्या बरी वावुरतात, काम करतात, खातात, जेवतात, पूण आत्मीक जिणेंत जागृत आसात की ना. पूण आमकां ही समजणी, ही जाणवाय आत्मीक जिवितांत जागृत दवरता. मुखार वास. जागृत रावा. देखून तुमी जागृत रावा. जागृत रावा. खंयच्या दिसा खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो, तुमचो धनी येतलो तें तुमी नेणान. जेजू क्रिस्ताचें पयलें येणें जालां वय मू. कोणा खातीर तें जाल्लें. पातक्यां खातीर. पातकी जिणी बदलिया म्हणचे खातीर पयलें येणें जालां वय मू. पूण सेकंड कमींग दुसरें येणें आसा की ना तें कोणा खातीर आसा तें दुसरें येणें. पातकी जिणी बदलून कोण देवाक सत म्हणून विश्वासान जियेतात त्या विश्वासांक वयर उखलूच्या खातीर दुसरें येणें आसतलें. ओडोल तुमी कांतार म्हणलें न्ही. येशू बाबा आएगा, येशू बाबा आएगा, येशू बाबा आएगा. किसके लिए आएगा. विश्वासियों के लिए आएगा. विश्वासियों को उठाने के लिए आएगा. आमेन. कोणें पयल्या येण्याक ताजें स्वागत केलां, पयलें येणें आयकून मानून घेतलां आनी पातकी जिणी बदलून विश्वासान योग्य जावन जियेता ताका उखलून व्हरूंक तो दुसऱ्या फावटी येतलो. तुमी जायतीं जाणां हांगा आसात. तुमी आज पयलें हांगा देवाचें उतर फादर जेरीन दिवचें ताणी मात्र आसलें सुमार 20 वर्सां पयलें वय मू. आतां जायत्या टिव्यांनी, युट्यूबांनी जायते प्रिचर, पास्टर, ब्रदर्स याजक आसात वय मू. देवाचें उतर दितात आनी तुमी आयकोनी आसात. पळया तुमी आयका नाकात म्हणून हांव सांगना. तुमी आयका. पूण आयकतल्यांक एक सत्राय कितें की म्हणल्यार सोम्यान जेजू क्रिस्ताच्या दुसऱ्या येण्याक तुका ती शिकवण तयार करता जाल्यार मात्र आयक, ना जाल्यार तूं आयका नाका. ती आयकली शिकवण तुका कितें तयार करीची. तो ब्रदर पास्टर या याजक ताणें सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या दुसऱ्या येण्याक तुका तयार करीची. तुका तयार करता जाल्यार मात्र ती शिकवण आयक. संवसाराक ह्या संवसाराच्या आडंबराक तयार करता जाल्यार ती शिकवण तूं आयका नाका. तुजो टायम वेस्ट जातलो. कित्याक म्हळ्यार मैजे सरेस्परा लागीं उलोवंक गेलो वय मू. सिनाय पर्वतार उलोवंक गेलो. मैजेक नियमां दिली, उपदेश दिले. सकला येताना लोक रास पडो नासलो मैजेक मेळूंक. सकला येवन मैजेन लोकां लागीं उलयलें. पयलें उतर जावन आसा जिवीत आनी मरण हांव तुमच्या मुखार दवरता. कसलें उतर. जिवीत आनी मरण हांव तुमच्या मुखार दवरता.
आज मोगाळ भावणीनं ऐका, कोणे जिवीत आनी मरण मुखार दोन ह्या दोन संगती विशयांत उलयता तें ऐका. कित्याक हे दोन मात तुका आनी म्हाका घडोवंक आसचें. दुसरें कांय घडोवंक ना, दुसरें कांय जावंक ना. आनी तुमी सकाळीं शिकवण आयकली वय मू, राग केल्यार मरण आनी मोगान जियेल्यार जिवीत. उपरांतली शिकवण फादर जेरीन दिली वय मू, ऐकले वय मू. समजणी आनी जाणवाय जोडल्यार तुका जिवीत, हे होगडयल्यार तुका मरण. आतां परत्यान हांव सांगता, मोगाळ भावा भयण्यानो, सम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक तुका तयार करता ती शिकवण तुका जिवीत जातली. आनी उलयतले जायते आसात. कालच्या शिकवणेंत फादर जेरीन सांगलां, आत्म्या पारखून पळया, सगळ्यांक आयका नाकात. उलयतले जायते आसात जाल्यार सगळ्यांक आयका नाकात. आत्म्या पारखून पळया, जेजू क्रिस्त मनीस जावन ह्या संवसाराक आयला म्हणून वळखातलो आत्मो मात्र देवात हांव आयला म्हणून. काल आयकला मू, जेजू क्रिस्त सोमी तो मनीस जावन आयला, देवाची वळख दिवन आयला म्हणून वळखाता ओ आत्मो मात्र देवात हांव आयला. देखून मोगाळ बाबा भयण्यानो, जागृत म्हणटा पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका जागृत दिता ह्या संवसारांत. पळया, तुका आनी म्हाका कितें सोम्यान दिलां पळया, आदल्या काळाच्या लोकांक तें दिवंक ना. कितें आतां तुका आनी म्हाका दिलां पळया, अब्राहमाक, इजाकाक, जाकोबाक, मोइजेक तें दिवं ना. आमकां तांच्या परस वर्थ तें दिलां की दिवं ना? कोणें दिलां? सोम्यान दिलां. ऐका, धर्मदूताची कृत्य 14:16 ओळ ऐका. Act chapter 14:16 ऐका, कितें म्हणटा? फाटल्या काळार सर्व परजांक आपापले वाटेन चलोवंक देवान सोडलें. कोणें सोडिल्लें? कशें जिवंक सोडिल्लें? तुमी ह्या संवसारांत थोड्या तरणाट्यांक पळयतात वय मू, तांच्या जिणयेक जिवनाक अर्थ ना, सार ना. कोणी पळयतना उलयतात, अळय त्या भयणीक त्या भावाक पळया म्हणटाना थोडी सांगतात, तांच्या आवय बापायनीच तांकां बिलासाक सोडला म्हणटात. ऐकलाय? तांच्या आवय बापायनी तांकां बिलास सोडला म्हणटात. तशें आदल्या काळार देवान बिलास सोडिल्लें, पूण आतां आमकां सोडूना म्हणटा. आदलो काळ म्हाका समजता मू, आदामचो काळ, नोयेचो काळ, लोताचो काळ, अब्रामाचो काळ, मोइजेचो काळ, हे एक एक काळ त्या देवान तांकां सोड सोडले. पूण आतां तुका आनी म्हाका सोड सोडूना. पळया, ताज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर देवाच्या राज्याची वाट तुका आनी म्हाका उक्ती केला की करूं ना. आमकां सोड सोडला, सोड सोडूना, आमकां घट्ट धरला. देवाक आमी कितलें अर्गां दिजे वय मू. आदल्या काळार सोड सोडलेल्या बरी ताणें आमकां सोड सोडूंक ना, बिलां सोडूंक ना, तुजे कुशे प्रमाणे जिवंक ताणें सोडूंक ना. बगार आपल्या पुता मुखांतर तुका वाटेर हाडलां, जिविताक हाडलां, सर्गींची वाट कशी दाखोवची तुका उक्ती केला ताणें. बायबलांत एक शब्द आसा, कोणाय की तो शब्द आयकूंक नाका, वाचूंक नाका, थंय वचोंक नाका. खंयचो सांगा पळया? हेमकोंड, नरका, गेहेन्ना, ह्या जहन्नम म्हणटात, ह्या उज्याचो सरोवर म्हणटात वय मू. तो आयकूंक नाका, थंय वचोंक नाका वय मू. ताजे प्रास भिरांकूळ एक शब्द आसा बायबलांत. तो खंयचो की म्हणल्यार कम्फर्ट झोन म्हणटा आमी. खंयचो? कम्फर्ट झोन म्हळ्यार समजता मू, तुजे कुशेन तुवें जिवचें, वेळार जेवीचे, वेळार न्हिदाचे, वेळार काम करीचे, कांय अडखळ जावं नजो, एक चूर प्रॉब्लेम जावं नजो कोणाय वरवीं. मोगाळ भावा भयणीनो, आज असले कम्फर्ट झोनान तूं आनी हांव आसा जाल्यार आमी देवाच्या राजाक लागीं ना. आमी तयारी ना. हे देवाच्या राजाक तूं लागीं आसाय, तयार आसात, तुवें हर एका परिस्थितीक होंदवून तयार आसूंक जाय. हर एका परिस्थितीक तुवें कितें करूंक जाय? होंदवून तयार आसूंक जाय. कितें जाल्यार आज इलो न्हिदेक वेळ जालो, ओके. आज एक जेवण मेळो ना, ओके. आज एक काम जावं ना, ओके. बाबा सकाळीं रिक्षांनी सांगलें वय मू, हर एक दीस संतोष, बरें जावं दी या बरें जायनासतना रावून दी. आमी तेंचो जाय इतल्याच वेळार इतल्यांचो जाय ना. मोगाळ बाबा भयण्यानो, कम्फर्ट झोन आसा पळय, आमकां केन्नाय आत्मीक जिवितांत मुखार वचोंक सोडिना. सोडता कितें? तूं आसल्या कडेनच आसताय, खाली कुडीचें आनी संवसाराचें पळोवन आमी दोश आसता तितलेंच. पूण आज वाट कोणा मुखांतर ताणें दाखयला. आदल्या काळार सोड सोडलें, ह्या काळार कसो वाट दाखयला. एपेसकारांक बरयलें 15:2 वळयका. एफेसियन्स चॅप्टर 2:20 कोणा मुखांतर तो वाट दाखयता देव तुका आनी म्हाका. पळया, धर्मदूतांचे आनी प्रवाद्यांचे बुन्यादीचेर
तुमकां बांदून हाडल्या पळया धर्मदूतांच्या आणि प्रवादींच्या बुन्यादेचेर तुमकां बांदून हाडलां. जेजू क्रिस्तस ह्या बांदपाचो मुल्या फातर हर एका बांदपाक एक बुन्याद म्हण आसा गी ना. पळया पयले देवदूत, मागीर प्रवादी, मागीर धर्मदूत वय मू. पूण सगळ्यांक चलयल्लो आत्मो कोणाचो? क्रिस्ताचो मोगाळ भावा भयण्यानो. नोयेच्या काळार थावन हर एका प्रवाद्यांक, धर्मदूतांक, ह्या तांच्या सेवकांक चलयता आत्मो कोणाचो? क्रिस्ताचो आत्मो चलयता. तो आत्मो बुन्याद, सोमी बुन्याद, ह्या सुवार्तेची बुन्याद, देवाच्या राजाची बुन्याद, समजणेची बुन्याद, जाणव्यांची बुन्याद जावन आसा सोमी जेजू क्रिस्त. कोणी प्रवादी, कोणी धर्मदूत, कोणी आपोस्तल, कोणी मोगाळ भावा भयणीनो सुवार्ता परगट करता जाल्यार क्रिस्ताच्या आत्म्याच्या बळान तो करता. आनी तोच आत्मो लूक चॅप्टर 4 वर्स 18 ऐका जेजू कितें म्हणटा. लुकास वांजेला वस्वर 4:18 वळ तोच सरस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा म्हणटा जेजू. देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा. कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिषेक केला. बंदीत असलेल्यांक सुटका, कुरड्यांक दिश्ट, तणसतेल्यांक सावकासाई बसोवंक आनी सर्वेस्परान दयामया दाखोवचे वरस पासारूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला. आतां सरस्पराचो आत्मो जेजूचेर आसा म्हणटा वय मू, म्हजेर आसा म्हणटा जेजू. आत्मो म्हळ्यार कितें? अभिषेक वय मू. अभिषेक म्हळ्यार कितें? एनॉयंटींग वय मू. एनॉयंटींग मनीस, एनॉयंटींग पर्सन कितें करता? पयलो तो सोडता, उपरांत हेरांक सोडयता. तुजेर एनॉयंटींग आसा, तुजेर अभिषेक आसा जाल्यार पयलो तूं वायटांतलो सोडताय, संवसारांतलो सोडताय, मागीर हेरांक तूं कितें करताय? सोडयताय, सुटयताय. पळया मोगाळ बाबडीनो, पयलो जेजू देवाच्या आत्म्यान भरता, तो पयलो सोडता, हेरांक तो मागीर उपरांत सोडयता, सुटयता. आज आमकां हर एकल्यांक सोडयलां गिना, सुटयलां गिना, बांदपासांतल्यान भायर हाडलां गिना. आतां बंदी या बांदपास म्हणल्यार कितें म्हूण तुमी बरें जाणात वय मू. आतां हांगा आसल्या हर एकल्यांक म्हाका धर सगळ्यांक लोमणे राग आसा गिना? आसा वय मू. राग आसा गिना? थोड्यांक राग ना गे, मोसोर आसा गिना? अळे आसा खंय पळय. आशा आसा गिना? चिंता खंयचे म्हण एक आसा जाल्यार सगळ्यांक आसा, पूण ताजे वयर तुका कंट्रोल ना जाल्यार तें बंद्यांत घालता, बांदपासांत घालता. कंट्रोल आसल्यार आज इलो येतलो, मागीर वेतलो. पूण कंट्रोल ना जाल्यार तें तुका कितें करता? बंदी करता, त्या बांदपासांत घालता. रागा विशयान तुमी आयकलां सकाळीं वय मू. रागाचो गुलाम करता मागीर. आनी जर सरस्वराचो आत्मो तुका आनी म्हाका चलयता जाल्यार आमी सुटता, हेरांक आमी कितें करता? सुटयता. हांव संवसाराचो गुलाम न्हय, देखून तुमकांय हांव गुलाम जावंक सोडिना. हांव देवाच्या राजांत आसा, देखून तुमकांय तें राज दाखोवंक हांव प्रयत्न करता. कित्याक म्हाका अभिषेक आसा मोगाळ भावडीचो, तुमचेरय अभिषेक. पळया आतां तुमी देवाचे उतर आयकतात वय मू. आयकताना तुमकां समजणी मेळटा, जाणवाय मेळटा. मात्र न्हय, पवित्र आत्म्याचो अभिषेक जाता की जायना? जाता. आमी सकाळीं तावन आयकून आसा, सकाळीं तावन आमचेर अभिषेक जाते आसा. पूण जेन्ना तूं दिंबेर पडोवन एकलोच मागणें करताय ते जाल्यार सर्ग तुका उक्तो जाता. आयकताना अभिषेक एनॉयंटींग, पूण तूं एकल्यान मागतना सर्ग चुकतो जाता आनी तुजेर आणखी आशिर्वादा बेसांव आसात. आत्म्यान भरिल्लो मनीस केदाळारी मागण्यार आसता मोगाळ भावा भयण्यानो. आत्म्यान भरिल्लो मनीस देवाच्या संबंदांत आसता. ताका देवाक सोडून जियोंक जायना. आत्म्यान भरिल्ल्या मनशाची जिणी अशी, तो देवाक सोडून जियोंक जायना. जुआंव बाप्तिस्त जाणात मग तुमी, निमाणो प्रवादी, जेजूची सोम्या जेजू क्रिस्ताची वाट तयार करूंक आयिल्लो प्रवादी जुआंव बाप्तिस्त. तो जल्मोवच्या पयलेंच पवित्र आत्म्यान ताजें खाण कितें म्हण पयलेंच सांगलें. तो वायन ह्या आमाल पिवण्याक हात लावचो ना म्हणलें. एक आत्म्यान जियेतलो मनीस कसल्याय संवसारांत आत्म्याक मेळे करच्या वस्तूक हात लायना. आमी पळया जंक फूड खावन आज आमी कशे बेब्या माणक्या बरें जाल्या पळया. खंयचे फूड? जंक फूड. पूण आत्म्यान जियेतलो मनीस जंक फूड खायना. तो आत्म्यान कितें बलिश्ट करता तो फूड मात्र खाता. तो ताका दुसरें कांय पसंद ना. देखून आज सरस्वराचो आत्मो म्हजेर आसा आनी त्याच आत्म्यान तो तुका आनी म्हाका अभिषेक करते आसा मोगाळ भावा भयणान. वच जेजू वो पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका ताजो पाटलाव करूंक, ताज्या राजांत रिगोवंक, ताजी सेवा करूंक आपोवणें दिते आसा. कसो आपोवणें दिता पळया. लुकास वांजेल अवस्वर 14 वळ 20 आनी 7 आमी आयकुया. लूक चॅप्टर 14 वर्स 27 वाच. जो कोण आपलो कुरीस वावून म्हज्या पाटल्यान येना
ताच्यान म्हजो शीस जावंक नजो. जेजूच्या फाटल्यान वसाचे जाल्यार एक कुरीस घेवन वसाचे खंय. कितें घेवची? तुमी कुरीस हाडल्यात गी. सुमार तेंपा पयलें फादर जेरीन एक दाखलो दिल्लो एका शिकवणेंत. तुमी आयकला जावंक पुरो. उगडासा काडटा हांव. एका पिरगजींतल्या ह्या जाकान शर्माव दिताना अशें सांगलें खंय, येवच्या आयतारा येताना तुमचे कुरीस घेवन येया म्हणून. आले उडास आयलो थोड्यांक. ते दाळा एकल्यान आपल्या बायलेक दाल्यांत बसोवन माथ्यार दवरून व्होवन हाडलें खंय. ताजो कुरीस कोण? आतां जायती तुमी आसूंक बरो. बायल कुरीस गोव कुरीस म्हणटली. निजाय की बायल कुरीस गी, गोव कुरीस गी. नाही मगळ भावा भयणीनो, आमी कोणाकी अन्याय केल्यार, कोणाकी आमी मोस केल्यार खंडीत बायल आमकां कुरीस जाता. देखून आमी कोणाक अन्याय करन, अधर्म कर न्हिदलां जाल्यार आमच्या बायल आमकां कुरीस जाता, आमचो गोव आमकां कुरीस जाता. पूण प्रामाणीकपणान जी येता आमकां कुरीस खंडीत न्हय. आतां हांगा कुरीस म्हणल्यार कितें? कश्ट आनी अनवार आसतली. तुका देवाचें राज जाय, सर्गींचें राज जाय, सोम्याचो पटलाव करताय जाल्यार तुका कश्ट आसात आनी अनवरां राखून आसात. कितें आसा? कश्ट आनी अनवरां राखून आसात. सोम्याचो पाटलाव केल्ल्यांक सोम्यान 5 स्टार हॉटेलाचें ट्रिटमेंट दिता म्हणून. या आजकाल तुमी युट्यूबार आयकतात पळय, सूटबूट घाल्ली सुवार्ता परगट जाता. सोम्यान जावं, ताच्या शिसान जावं, पावलून जावं, कोणें सूटबूट का सुवार्ता परगट करूंक ना मोगाळ बाबा भयण्यानो. टीव्ही आनी युट्यूबार जी आयकता ती सुवार्ता न्हय, ती सोम्यांची सुवार्ता न्हय. सोम्यांची सुवार्ता कश्टांत आनी अनवरांत भरला. निजाय कित्याक कश्टांत आसाय, अनवरांत आसाय, कुरीस घेवन आसाय, तर खंडीत मोगाळ भावा भयणी तूं सोम्या त्या सेवेंत आसाय आनी देवाचें राज तुका बरोवन दवरला. खंडीत. थोड्या बोटी आमी खरेंच म्हणच्या वेळार पळयता, थोडे आमचे याजाक भाव एक कुरीस घेवन रानांत वेतात 40 दिसांत. पळयलाय तुमी? थोडे याजाक भाव रुखाचो ल्हानसो कुरीस घेवन अशें चलोवन वेतात. तो कुरीस न्हय. तुमी पिडा आयिल्ल्या वेळार डॉक्टर लागीं वेतात मू? वय मू. डॉक्टर कितें करता? हातांत एक लिंबो घेवन, आंबो घेवन चा छू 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 म्हणटार बरो जा म्हणटा गी. तशें म्हणना वय मू. बदला कितें करता? इल्लें वखदां दिता वय मू, इल्लें एडवायस दिता वय मू, इल्लें इन्स्ट्रक्शन्स दिता वय मू. ते फॉलो केल्यार तूं बरो जाताय गी जायनाय. बदलाक चा छू म्हणटार करता गी ना. हांगा सोम्यांच्या पांयां धाडा. सोम्या आसता तुजो हांव सेवक, आसता तुज्या राजा खातीर वावर करतलो म्हूण तूं चिंताय जाल्यार, सांगताय जाल्यार सोमी थोडे एडवायस दिता, थोडे इन्स्ट्रक्शन्स दिता, थोडी मेडिसनां दिता. ती तुवें वेळार घेतल्यार हां म्हणल्यार तुजी पिडा बरी. पिडा बरी जाता. चमत्कार से कोई आत्मिक जीवन नहीं पा सकता है. थोड्यांक चमत्कार जाय. चमत्कार. फादर म्हज्या भुरग्या खातीर मागा ताणें देवाचो मोग करूं. कांय जायना. ब्रदर म्हज्या दुवे खातीर मागा तिणें देवाचो मोग करीचे. कांय जायना. तुवें खुद्द तुजो कुरीस घेयची. तुका कश्ट अनवरां येताना तुवें सोसूंक तयार जायची. त्या जाल्यार मात्र तुवें आनी शीस जावेत. चमत्कार करन कोणें सोम्याचो शीस जावंक जायना. चमत्कार से कोई आत्मिक जीवन को नहीं प्राप्त कर सकता है मोगाळ भावा भयण्यानो. तुवें कश्ट काडीची. तुवें अनवरां सोसूंक तयार आसाची. भावान रिक्षानान सकाळीं सांगलें, तुमी आयकलें वय मू. कश्ट आनी अनवरां राखून आसात तुका आनी म्हाका. जायते विरोध येतले, दुस्मान येतले, आमकां वण घालूंक पळयतले, पूण सोम्याचो आदार आसा गी ना. कोणें आपयला तो विश्वासी वयगी न्हय, विश्वासी आपयल्लो. आमी ते कंतार म्हणटा न्ही, म्हजो शीस जावच्या खोशी व्हरताय गे खोरीस तुजो. म्हजो शीस जावच्या खोशी व्हरताय गे खोरीस तुजो. आमी विश्वासी रावल्यार पुरो ताज्या सेवेंत. आमी कितें रावाजी? विश्वासी रावाजी. पळया, सांब पावलोक आपयताना सांब पावलोक तो आपयता, तो जमत दिता, सभा दिता, लोक दिता. उपरांत पावलो कितें उलयता पळया. 1 तिमोथी चॅप्टर 1:12 आमी आयकुया. तिमोथीचें पयलें पत्र वसवरी 1:12 ओळ वास. हें काम करूंक म्हाका बळ दिल्ल्या आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक हांव दिन वाचतां. ताणें म्हाका विश्वासी म्हूण लेखून ताचो सेवाक नेमलेल्याक हांव ताका अर्गां दितां. आमी अर्गां दिवया गी.
अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां हांव दिता. ओडोली फादर जेरीन सांगलें न्ही की आमकां जायतें दिलां सोम्यान आनी बापान आमी कितले अर्गां दिल्या रे उणें वय मो. आनी बाबा रिक्सानान बरें आमकां एक वाटुकती केली. फादर जेरी बरें बिल्डींग बांदूंक आमकां जायना पूण त्या बिल्डिंगांत मेंबर आमी हाडूंक जाता की जायना वय की न्ही. एका भावाक एका भयणीक हाडून वस्तेरीतेर करोवन त्या बिल्डिंगांत आमी हाडूंक जाता की जायना. खंडीत ताणें म्हटलें भावान बिल्डींग बांदूंक आमकां जायना जाल्यार रे देवाचें राज आमी बांदयेत वय मो. हें राज बांदयेत मोगाळ बाबडीनो. हें राज तुवें विश्वासी आसल्यार मात्र बांदूंक जाता. फेथफूल म्हणटात इंग्लिशांत वय मो. फेथफूल पळया देव विश्वासी म्हणून जायतो लोक आसा सगळ्या संवसारांत लोक आसा देव विश्वासी म्हणटा वय मो. पूण देवान विश्वासी म्हणचे कितले आसात. देव विश्वासी म्हणटले सगळो संवसार आसा. देवान विश्वासी म्हणटले कितले आसात. हांगा जेजू पावलूक म्हणटा तो विश्वासी. कोण म्हणटा. देव पावलूक कितें म्हणटा विश्वासी. जेजू क्रिस्ता विशयान तुमी आयकलां जाल्यार उगडापणाच्या बुकान न्ही की आमेन आनी विश्वासी नांवान सो म्हणटात. जेजू कितें नांव आसा विश्वासी. मोइजे कितें नांव आसा सरस्वरा देवान मोइजेक नांव दिल्लें मोइजे देवाच्या घरांत विश्वासी साखरा बरी वावुरलो म्हणून. ह्या दानियेल प्रवादीक दोलींत घाल्लें शिवांच्या दोलींत घालें. शिवानी ताका खावंक ना. शिवानी खायनासतना भायर आयिल्लो दानियेल म्हणटा हांव प्रामाणीक आनी विश्वासी देखून शिवांची तोंडां सरस्वरान बांदली म्हणटा. तूं विश्वासी जाताना दुस्मनाचें तोंड सरस्वर बांदता. तूं सेवेंत ह्या सोम्याक सरस्वराक विश्वासी रावताना दुस्मनाच्या आत्माय सोमी बांदता. मोगाळ भावा भयणेनो आमी ह्या देवाक विश्वासी रावल्यार देव वर्ती कामां तुजे म्हजे तावन करीता की करयना. विस्मितां अद्भुतां तो तुजे तावन म्हजे तावन करयतलो आमी विश्वासी रावताना. ह्या देवाक विश्वासी रावचे जाल्यार ह्या संवसारांत आमकां थोडें सोडूंक आनी सांडूंक पडटलें. कितें पडटलें. थोडें आमी सोडीचे थोडें आमी सांडीचे. ताजे शिवाय आमी ह्या देवाक विश्वासी रावूंक कश्ट जातात. ऐकूया जेजूच म्हणटा. हांवें सांगल्यार मागीर तुमी वो पॉकेटींतल्यान सांगता म्हणून लूक चॅप्टर 14:33 जेजू म्हणटा. ऐका लुकास वांजेला वस्वर 14 वळ 30 आनी 3 वास. तेचपरी तुमच्या मदल्या कोणी आपणा लागीं कितें आसा ते सगळे सांडलेले करीत म्हजो शीस जावंक नुजो. कितें केल्लें करीत थोडें सांडूंक आसा आनी थोडें सोडूंक आसा. कालच्या शिकवणेंत फादर जेरीन सांगलां कितें देवाच्या राजाक विरोध आसा. जेजूक पसंद ना. देवाक पसंद ना. पवित्र पसंद ना. बावार्थी लोकांक पसंद ना. हें आमी कितें करीचे थोडें सोडीचे आनी थोडें सांडीचे. मोगाळ भावा भयणानो पळया आमकां जेजू मेळ्ळो वय मो. सगळ्यांक जेजू मेळ्ळो वय मो. आमचे खातीर तो सर्ग सांडून आयलो येवना. ताणें आमकां मेळच्या खातीर तोय सर्ग सांडून सोडून आयलो. मोगाळ भावा भयणानो ताणें नांव सर्गींचो त्या पातकी संवसारांत वसना म्हणिल्ल्यान जाल्यार जेजू तुका आनी म्हाका मेळटो गी ना. तुका आनी म्हाका सुटका आसा गी सोडून आसा गी. तो सर्ग सांडून त्याग करन सोडून आयिल्ल्या वरवीं आज तुका आनी म्हाका सुटका आनी सोडवण. ताणें त्याग केला. ताणें सांडला आनी सोडलां. ताजे खातीर तूं आनी हांवें सांडूंक आनी सोडूंक पडटलें. आयच्या शिकवण्यान तुमी आयकलें वय मो. ग्रेस्त तरणाट्याक जेजून कितें म्हणलें तुवें ग्रेस्तकाय कितें करीची. आतां हांगा आसल्यार सगळ्यांक तो ग्रेस्तकाय सांडा म्हणना. जावं पुरो एकल्याक ग्रेस्तकाय सोड म्हटलें. जावं पुरो तुका आशा सोड म्हणटा. एकल्याक मोसोर सोड म्हणटा. एकल्याक राग सोड म्हणटा. या एकल्याक मेकअप करचें सोड म्हणूंक पुरो. तुमी जाणात न्ही की आतां तुमकां कितें कितें अडखळ आसा म्हणून वय की न्ही. पवित्र आत्मा ह्या वेळार तुज्या मोतींत हाडटलो. देवाच्या राजाक लागीं सरूंक सोम्याचो खरो सेवक जावं म्हाका कितें अडखळ आसा तें तुज्या वेळार ह्या वेळार पवित्र आत्मा तुका मोतींत हाडटलो. आनी हाडटाना तें तुवें सांडीची आनी तें तुवें सोडीची. आयच्या वाचमांत आनी एक वाचपांत तुमी बायबल वांजेलांत आयकलें वय मो. पेद्रू आनी शीस कितें म्हणटा सोम्या आमी सगळें सांडून. ताणें कितें सांडिल्लें घरदार सांडलें. अरे बायलेक सोडा. बायलेक सांडूंक पयले तुमी बारीच्या बरी तयार आसतात. दोण सोडली जाळां सांडली बापायक सांडलें. बायलेक सोडूंक पयलेच नंबरार आसतात.
बाकी रांगी सांडलेले कितले सांडलां कितले सोडलां. तुम्ही बायबल पोरनो सल्लो वाचला जाल्यार साऊल राय तुमकां कळीत आसा वय मू. साऊल राय तो निजाय की देवान सरस्वरा देवान ताका राय जावंक आपोवणें दितना ताका राय जावंक मनच नातलें. तो राय जावंक तयारच नातलो. उपरांत ना तुवें जायजेच म्हणलें जायजेच ना म्हजी कुळी ल्हान तशें अशें म्हणटा न्ही बांदिली जावंक तयार ना. उपरांत सामुएल प्रवादी तेलाची शिसली घेवन शींग घेवन ताका माकूंक आयलो. माकूंक येतना तो लिपोवन बसला. तो मनाकूच मेळना लिपोवन बसला जावंक मन ना. सरस्वरा देवान जाल्यार ताका विंचून काडल्या उपरांत केलो वय मू. राय केल्या उपरांत देवान ताका सांडलो सोडलो. सरस्वत तेज्या लागीं उलोवंक ना मागीर. जाणात मू तुमी कित्याक तशें जालें. कित्याक देवान ताका सोडलो सांडलो देव तेज्या लागीं उलोवंक ना. कारण कितें सामुएल प्रवाद्या मुखांतर सरस्वरा देवान सांगलें पळय हें सांडिजे हें सोडीजे ताणें सांडूंक ना ताणें सोडूंक ना. सामुएल प्रवादी मुखांतर सरस्वरा देवान ताका एडवायस दिल्लें इन्स्ट्रक्शन्स दिल्लें ताणें फॉलो करूंक ना देखून देवान खुद्द ताका सांडूंक आनी सोडूंक पडलें. देव तुका आनी म्हाका आज सत्राय दिवंक एडवायस दिवंक इन्स्ट्रक्शन्स दिवंक ताणें हाडलां. थोडें सांडिजे थोडें सोडीजे ना जाल्यार तूं सांडूंक आनी सोडूंक तयार ना जाल्यार निमाणें देव तुका सोडटलो देव तुका सांडटलो. आतां तुमी सांगा तुमी धरलेलें जाय की देव जायचे. बरें सांगलें बाबा रिक्सानान सैनिका विशयान झुजारा विशयान एकच तेजी तकली नाल्या म्हजी तकली. जिखल्यार तेजी तकली चलवाल्यार ऑप्शन ना एक मरोंकूच आसा. देखून आज तुका आनी म्हाका तो सांडूंक आनी सोडूंक सांगता. तूं सोडूंक तयार नाय जाल्यार पळया थोड्यांक आतां देवाचे उदार दिवची आशा आसा की ना तुमकां बसलेल्या पैकी. बाय या ब्रदर एंड्रू बरी ब्रदर विजय बरी विक्रमा बरी भाव स्टॅनी बरी आमी देवाचे उदार दिवची आशा आसा की ना जायत्यांक आसा वय मू. हांवें माथ्यार हात दवर मागल्या कुडले तो सगळा पडायची आमची आशा आसा की ना. फादर जेरी बरी डेलिव्हरन्स कर हांवें देवचा धांवडेची आमची आशा आसा की ना जायत्यांक आशा वय मू. आशा आसा वय मू. उसके लिए कीमत चुकाना पडता है. ताजे खातीर मोल दिवंक पडटा. आशा म्हाकाय मस्त आसात म्हाकाय मस्त आसा. आतां पळयत सगळ्यात म्हाका तुमकां सगळ्यांनी दैता आसलो. आतां म्हज्या दुस्माना पयला भायर घालतालो हांगा सीधा उठून घेवन. उसके लिए क्या करना पडता है कीमत चुकाना पडता है. देव दिता. थोडे सांडटाना थोडे सोडटाना देव तुका भरपूर दिता. म्हज्या जिणेंत हांवें जायतें सांडलें सोडलें देखून देवान म्हाका ह्या हंतार आज हाडलो. म्हजें कितें आसलें संवसाराचें धर घेवन ना सोडिना सोम्या तें म्हाका जायचें म्हण धर घेवन बसलो जाल्यार मोगाळ बाबडीनो ह्या हंतार सोमी म्हाका हाडिना. कितें ताज्या सेवका मुखांतर थोडें सांड सोड नाका म्हणलें एकच घर सोडणें हांव आंगावर एक पावलो. आमी सांडटाना सोडटाना तो आमचो स्विकार करता आनी ताणें स्विकार करतना मोगाळ बाबडीनो सर्ग तुजो दायज तुजें देव तुजो देवदूत तुजें पवित्रात्मो तुजो जेजू तुजो सगळें तुजें सगळें म्हजें. वय गे न्ही डावट आसा गी ना मो. दंतताची कृत्य हांवस्वर 14:21 आनी 22 देवाच्या राजा खातीर सोडूंक तयार जाया म्हणटा. देवाचें राज म्हळ्यार कितें कितें करूंक तयार आसा पळय आयका. Acts chapter 14 verse 21 आणि 22 वास. पावलान आनी बार्नबासान देर्बेच्या शहरान सुवार्ता परगटकन जायत्यांक शिस्त केल्या उपरांत लिस्त्राक इकोनियाक आनी शेकी पिसिदियाच्या अंत्योकाक ते फाटीं आयले. वाटेर आसता बावार्थान तीर रावोंक शिसांक तांणी उत्तेजन दिलें. देवाच्या राजान प्रवेशूंक आमी जायत्या कश्टांतल्यान उतर जाय अशें म्हूण ताणें तांकां बूज सांगली. देवाच्या राज्यांत उतरूंक आमी कितें करचें जायत्या कश्टांत कोणी तुका उखलून व्हरिनात ह्या हस्तेर बसून व्हरिनात. तुवें आनी हांवें खुद्द कश्ट अनवारां उतरोवन वचोंक आसा. थोड्यांकी मागणें जिवीत म्हणल्यार हो देव म्हजेर आतां आशिर्वाद घालतलो भुरगीं ना जाल्यार भुरगीं जातलीं रीण फारीक जातलें घर जातलें आनी थोड्यांकी हो जेरी पाद्र्या 1 वर्सान बांदलें आतां म्हजें जातलें म्हणून. तातूंत 30 आनी 1 वर्सांचे कश्ट अनवारां आसात. जाणात मग तुमी ते बिल्डींग उबें जायचे जाल्यार 31 वर्सांचे कश्ट आनी अनवारां मुखार आसात. दुस्मान विरोध मुखार आसात. आमी हें विसरात. कश्ट अनवारां सोसूंक तूं तयार आसल्यार देव ताजें राज दिवंक तुज्या हातान म्हज्या हातान दिवंक तयार आसा मोगाळ भावा भयण्यानो.
पळया शिस पहिले तांणी सुवार्थ आयकली, ते भावार्थान घट रावले, ते थीर रावले. मागीर तांणी हेरांकी परगट केली, हेरांकी थीर केले. कशें ते थीर आसले उपरांत तांणी हेरांकी थीर केले. कशें ते कश्ट अनवरां सोसूंक तयार आसले उपरांत हेरी ह्या देवाच्या राज्या खातीर कश्ट अनवरां सोसूंक तयार जाले. मोगाळ भावा भयणानो, उडोली पाद्र्याबान सांगलें, कश्ट येताना तूं देवा खातीर कश्ट विघ्न अनवरां सोसूंक तयार आसतना देव तुका सोडता गी. पळया, एक विशय ध्यान दिया. तुज्या कश्टांचेर अनवरांचेर तूं ध्यान दिना जाल्यार देव दितलो. तुजे कश्ट अनवरां ह्या विघ्न ह्या दुस्मान येतात म्हूण चिंता, ताजेर तूं ध्यान दिना जाल्यार तो ध्यान खंडीत दिता. तूं ध्यान दिता जाल्यार तो दिना. मागीर कोणी तुजो ह्या देवाच्या राज्यांत तिरस्कार करता जाल्यार तुवें भिवची गरज. कोणी तुजो तिरस्कार करता जाल्यार चिंत, देव म्हाका लागीं आसा, देवाच्या राज म्हाका लागीं आसा म्हणून. दमदूताची कृत्य 4:11 आणि 12 ऐका. Acts chapter 4 verse 11 आणि 12 वाच. तुम्ही बांदप्यांनी उपकार ना म्हूण कान उडयलेलो फातर तो, पूण आतां तो करोस जाला. खंयचो फातर हो? कोण हो फातर? न्ही, फरिजेवांनी, शास्त्र्यांनी आनी याजकांनी कितें केलो? ताजो तिरस्कार केलो. वो कोण मरयेचो पूत, वो कोण जुजेचो पूत, वो कोण आमच्या मध्ये आसा, आजी भाऊ भयणी आमच्या मध्ये गुंतात म्हणून ताजो तिरस्कार केलो. देवान तिरस्कार केलो गी. तुम्ही पवित्र बायबल उत्पत्तीच्या बुकांत निमाणे पर्यंत वाचा. कोणे कोणे कोणाचो तिरस्कार केलो पळय मुखार ते व्हडले मनीस जाले, राय जाले, प्रवादी जाले. जाणात गी, जुजेचो तिरस्कार जालो वैमू. ताज्या भावांनी कितें केलें? ताका तिरस्कार केलो. गुलामपणांत घालें, बांयंत घालें, जैलांत गेलो. निमाणे वचून कितें जालो? तो इजिप्ताचो राय जालो. दावीद रायाचो तिरस्कार केलो वैमू. आवय बापायनी तिरस्कार केलो. समेल प्रवादी तेल घेवन माकूंक येतना ताका 7 पुतांक दवरलें, ताका दवरूंक ना, बकरे तळूंक धाडलें. उपरांत साऊल रायान ताजो तिरस्कार केलो वैमू. 12 वर्सांच्या प्रायार ताका माकल्यार 18 वर्सां रानांत घुवलो तो. तिरस्कार साऊल रायांनी ताजो तिरस्कार केलो. उपरांत कितें जालो? 40 वर्सां जेरुजलेमांत रायाच्या पदवेर सिंहासनार बसलो. आज वरें की ताजे रायाचें अंत जालें गी ना. कोणी तुजो तिरस्कार करता, कश्ट अनवरां येतात, देव तुज्या मुखांत एक काम करीता, योजना आसा म्हूण चिंत मोगाळ भावा भयणी. जेजूचोय तिरस्कार जाल्लो, पूण तो तिरस्कार केल्ल्या वरवीं आज तुका आनी म्हाका सगळ्यांक ताणें रक्षण दिलें. बाच्यावी हाडली की हाडूं ना? देखून मोगाळ भावा भयण्यानो ऐका, 1 Thessalonians chapter 3 verse 3 ऐका. कश्ट आनी अनवरां तुका आनी म्हाका पयलीं आमी तयार आसूंक जाय म्हणटा. कष्ट आणि अनवरामध्ये कोणीय दंडळ नाहीये म्हूण आमी अशें केलें. वै कश्ट सोसूंक आमकां निर्मेला म्हूण तुमी जाणात. कित्याक आमकां निर्मेला? सगळीं सांगा पळय एक पटी, म्हाका कश्टां खातीरच देवान जल्म दिला म्हणून. देवाचें उतर म्हणटा, कश्ट अनवरां खातीरच तुका आनी म्हाका निर्मेला म्हणटा. फावंडेशन, देवाच्या राजाचें फावंडेशन हें जावन आसा कश्ट आनी अनवरां. पण तुम्ही जाणात, जायतीं सुवार्तां सोडवेतात वय मू, वय की न्ही. कितलीं वर्सां भावार्थ आपणावन मागीर ही सोडवेतात. कित्याक सोडवेतात? कश्ट अनवरां विघ्न येताना ती सोसूंक तयार नात देखून ती सोडवेतात. पण मोगाळ भाव भयणीनो, तुका आनी म्हाका जैत जोडूंक भावा रिक्सानान एक पडी सांगलें, तुका आनी म्हाका जैत जोडूंक होचो जागो देवान निर्मिला जाल्यार जागो सोडून गेल्ल्या कुठे जाता गी? जायना. फावंडेशन कश्ट आनी अनवरां देवाच्या राजाचें फावंडेशन. मुल्या फातर तुका आनी म्हाका. आनी निर्मेला ह्याच खातीर खंय आमी इल्लेशे कश्ट आयिल्ल्या फुडें सोम्या कित्याक मागण्यांत आसा, रेती रेत आसा, हांगा उतार परगट करता, कश्ट कित्याक सोम्या म्हणटा आमी. पूण आतां तुका समाधान आसा गी ना? तुका कित्या खातीर आसला? कित्या खातीर निर्मेला? हें सोसूंक, ह्या अनवरांत रावून, ह्या कश्टांत रावून, ह्या दुस्मना मदें रावून तुका देवाक महिमा दिवंक रचला. पूण आमी भिवची गरज आसा गी. कश्ट आमचेर आयिल्ल्या वेळार तुजेर दिसता मेळटलो दैवीक आदार तुजो. कश्ट आमचेर आयिल्ल्या वेळार तुजेर दिसता लायता दैवीक आदार तुजो. गळाय नासता उपकार बावडूंक कसो तुजो
आमकां दिल्ल्या सर देण्याचो दीस उगडास काडतलो तुझ्या आदारासो. हर एका कश्टा विज्ञान वरान जय तरूंक तो कुरपाय दिता की दिना? खंडीत दिता मोगाळ भावा भयण्यानो. खंडीत आमकां सोण घालना. पूण थोड्यांकी इल्ले कश्ट, इल्ले अनवरां, इल्लो विरोध इल्ल्या लक्षात नाका बा आमकां हे मागणें नाका, आमकां इस्वार्था नाका. हे परत झंझट कोणाक जायची? 4 दिसांचो संवसार झंझट. जेजूनच म्हणलें कश्ट विज्ञान अनवरां आयिल्ल्यांक कडपी सुवातेर पडलेल्या बियाक ताणें सरी केलें. जेजून खंय सरी केलें? कश्ट येतना अनवर येतना धांवन वेतात पळया तसल्यांक कडपी सुवातेर पडलेल्या बियाक जेजू सरी करता. मॅथ्यू चॅप्टर 13 वर्स 21 आनी 22 वास. मातेवाचो वांजेल अवस्वर 13 ओळ 21 आनी 22 ऐका. पण ताचे ते पाळ रोंबनातले वरवीं थोडोस काळ ते उरता. उतरा पासत कश्ट दगदणी उठत जाल्यार तो ते घडयेन सांडटा. जो कोण उतार आयकता पूण ह्या संवसाराच्या राटावळींनी आनी धनाचे बुलीन ते चिरडिता आनी फळां वीण करता. कितें जाता? कश्ट अनवरां आयिल्ल्या तक्षण घडयेन तो कितें करता? उतार कितें करता? पळया आतां दाखल्या खातीर 8 जावन 4 वरां पर्यंत तुमी आयकतात वय मतां हांगा सगळो दीस आयकतात. घरा गेल्ल्या तक्षण चिंता बायलगी गोवगी रेतीरीक येवना. कोणी घरांत मनशां आसतात वय मू. मनशां आसतना कोणी एक उतार उलयले म्हूण चिंतात तुमच्या विरोध. कितें जालें? 8 वरां आयकल्लें खंय गेलें? एक चूर कश्ट, एक चूर विरोध उतार तुमकां आयला दाडा बाडा तांच्या सांगता तुमी आणला कमी येता म्हण सुरू केलें. खंय गेलें आयकल्लें? आमच्या घरांतच इल्लो कश्ट इल्ले अनवार येताना मोगाळ भावा भयण्यानो आमी सोसूंक तयार ना जाल्यार मागीर संवसारांत जावन येताना आमी रावतावंगी, आमी रावशावंगी. आमकां रावोंक जावचें ना. जेजू क्रिस्ता विशयान तुमी जाणात वय मू. इतले कश्ट इतले अनवरांगी ताचो घाम पुरा गळोवन काबार गेलो वय मू. निमाणें सगळें रगत देवन वसोंक सुरू जाल्यारय तेणें सोंड दिवना. रक्ताचो घाम देवन गेल्यारय ताणें सोंड दिवना. कश्टांक आनी अनवरांक तो बागवना. देवचाराचे एक हातेर तुका आनी म्हाका कश्ट अनवर हाडन देवाच्या राज्यांतल्यान भायर घालचें येवजन जावन आसा. जेजू बागवा लोगी तो बागवना. ताणें सोंड दिवना. देखून तुमकां हांव सांगता डोंट गिव अप. बिट्टू कोडा बेडा. सोंड दिनाका. तुमी जाणात येवेची परीक्षा जाली. येवेकी सैतानान नडलें वय मू. जेजूची परीक्षा जाली. जेजूकी सैतानान नडलें. कोण जिखलो कोण सलवाली? जेजू जिखलो आनी येवेक निजाकी भूक नातल्ली. भूक ना जाल्यार तिणें फळ खेलें. जेजूक निजाकी भूक आसली आसोनी ताणें खावना. कित्याक? ताणें बापाची खुशी केली. आसली भूक खावेत आसलें. 40 दीस ताणें उपाशी आसलो. म्हज्या बरी सगळो दीस खावनूच आसली ती. तिका कांय म्हणें नातलें. भूक ना जाल्यार तिणें केलें. जेजूक 40 दीस 40 राती भूक आसोनी ताणें खावना. मोगाळ बाबा भयण्यानो बापाची खुशी करी जे, देवाची खुशी करी जे, ताजे खातीर कश्ट अनवरां सोसून त्या राज्यांत हांवें रिगाजे म्हज्या भुरग्यांकी हाडी जे म्हणचे ताजें येवजन आसलें. आज ह्या योजनान तुका आनी म्हाका भरती करूंक हांगा आपयलां. कुंगडा मासाचें जेवण जेवंक आपोवना. तुमी चिंतूंक पुरो फ्राय बरी आली चिकन 65 ह्या खातीर आपयल्लें न्हय. बाबा रिक्षानान सकाळीं सांगलां हांगा बिल्डिंगाचें उक्तावण आसा आनी दनपरां जेवण आसा म्हण तुमकां आपोवंक ना. इतल्या लोकांक वळा दबाजान तुमी देवाच्या राज्याचे खांबे जायचे म्हणच्या खातीर आपोवणें दिलां ताणें. एक कश्ट अनवरां सोसूंक तुमी तयार जावच्या खातीर आपोवणें तुमकां दिलां. मोगाळ भावा भयणीनो हांगा 400 लोक जर देवाच्या राज्याक उबे रावात तुमचे मुखांतर 4 लाख लोकांक देवाची वळख जातली. तुम्ही जर 400 लोक कश्ट सोसूंक तयार आसात, अनवरां सोसूंक तयार आसात, 4 लाख लोकांक तुमी तयार करतल्यात. जेजून एकल्यान सगळ्या संवसाराक तयार केलें. कोणे? एकल्यान सगळ्या संवसाराच्या लोकांक देवाच्या राजा खातीर, सर्गींच्या राजा खातीर तयार केलें. कश्ट आनी अनवरां सोसून तो गेल्लो. आज तुका आनी म्हाका देख दितलो कसो गेला. मुखल्यान जावत गेल्ल्या बरी, फाटल्यान जावत. आमी कोण? त्याच देवाची भुरगीं वैगी न्हय. वैगी न्हय. 1 John chapter 3 verse 1 ऐका. आमी कोण? पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला. आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला. आमी कोणाची भुरगीं?
मांकडाचें पील मांकड वय की नाही. वाघाचें पील तूं कोणाचें पील तूं कोण पळया. गोण उडता वय मग वयर ताचें पील उडता की उडाना. हां गोण उडता जाल्यार पीलय उडता. टॉमी व्हडलो चपता वय मो धाकटो टॉमी चपताय जाबाना धाकटोय चपता बोट घाल्यार. देवान 5,000 लोकांक एकच पडी जेवण दिलें वय मो. तुका आनी म्हाका 500 लोकांक दिवंक जाता की जायना. तो देव तूं पूत वय मो 50 लोकांक दिवंक जाता की जायना. सोडा म्हाका एकल्याके बिर्याणी दिवेत की दिवं नजो. अरे बाप करता पूत करता तुवें करी जेवण करी जेगी नाका. देवान मेल्ल्या लाजाराक कुसल्या लाजाराक भायर काडले वय मो. तुवें एकल्याक हॉस्पिटलांत वचून एडमीट करूंक जायना. मेल्ल्या जीव करचे नाका एकल्याक वचून एडमीट कर तुका बरें करूंक जायना गी. जाता तो देव जाला तूं देवाचो पूत. सगळे खामा तुज्या आनी म्हजे वरवीं जातात. आमी खाली जेजून केलें न्हय. जेजून 5,000 कर दाखयलें. तुवें 500 लोकांक जेवण दिजे 50 लोकांक तुवें जेवण दिजे. जेजून मेल्ल्या लाजाराक उठयलें तुवें पिडेस्ताक गूण करीजे. जावचें थांक पुरो तुवें लागयजे. तुजें बळ लागयजे त्या पिडेस्ता खातीर. आमी तुमकां सांगचें न्ही सांगल्यार बरेंपण आमचें चुकता जाल्यार एक धाकल्या खातीर हांव तुमकां सांगता. धाकल्या खातीर हें सांगचें न्ही पूण इतल्या लोकांक एक बरें करणे आदार घे धाकल्या खातीर. हांव कातारतान वेकेशनाक आयिल्लो सुमार वर्सां पयल्यांची गजाल. एका म्हयन्याच्या सुटयेर आयिल्ल्या वेळार हांव हांगा मागण्यांक येतलो आनी आमच्याच थंय घरा लागीं 5 सेंट्स आसा. एक अन्य जातीचें हिंदुवांचें भुरगें ताका पोट दूख 3 दीस जावन पोट दूख तें वळवळटा. पोटा दुखेन वळवळटाना तेजी आवय आमच्या घरा येता. एक दीस सांगलें पोट दूख म्हणलें परतून दुसरें ना भुरगें बोवा मारता बोब्बे पाडून दुंड परबले बोब्बे पाडून दुंड उन तुजी बंजे हांवें सांगलें डॉक्टर लगे आपोवन व्हरा वखद करा. डॉक्टर लगे तिसरे दीस परतून तें वळवळटा बोब घालता. मागीर हांवें म्हणलें तुमी एक काम करा हॉस्पिटलाक इल्लें व्हड तें महेश हॉस्पिटल हायवे लागीं तांतूं व्हरा आनी स्कॅनिंग काडा. स्कॅनिंग करा म्हणटना ताणें म्हणलें आमच्या लागीं पयशे हांव दिता तुमी व्हरा म्हणलें. महेशान दोन स्कॅनिंग केलें. स्कॅनिंग करतना त्या भुरग्याच्या पोटांत हालसर जावन ते गड्डे जावन तो म्हणटा तुमी इतल्या वेळा भितर ऑपरेशन करीजी. ऑपरेशन करना तें कितें जाता ब्लास्ट जाता फुट्ल्यार भुरगें वचना म्हणलें. ते हॉस्पिटलांत बॉब घालताले आमकां स्कॅनिंग काडलें. डॉक्टर अशें म्हणटा कितले खर्च सुमार एक 30,000 वरे खर्च आसा म्हणलें. हांवें सांगलें तुमी भिये नाकात तुमी करा पयशे हांव दिता म्हणलें. आनी तांणी तें ऑपरेशना रेडी केलें. हांव घरांत हांव आनी शांती गेल्या 10:30 बँक उक्ते जाल्यार पयशे काडना आनी त्या भुरग्याक दिले. ते भुरगें आतां 9व्या क्लासींत आसा मोगाळ भावा भयण्यान. जेजून एक भुरग्याक मेल्ल्या लाजाराक जेजून उठयल्यार हांवें एका भुरग्याचो जीव वांचो लागीं वाचोवंक ना. आज आमच्या लागीं पयशे देवान कित्याक दिल्यात ग्रेस्काय कित्याक दिला हेरांचो जीव वाचोवंक दिला मोगाळ भावा भयणीनो आमकां पुंजोवंक दिवना. आज बापान उडोली फादर जेरी सांगलें बापान आशिर्वादा घाला ती आशिर्वाद हेरांक मेळा जी. ही बेसांवां हेरांक मेळा जी. तुका जिवीत दिला हेरांक तें जिवीत जाय जी तुवें. आमी देवाची भुरगीं जाल्यार देवान केली हर एक काम आमच्या लागीं करूंक जातात की जायनात खंडीत जातात. बापाय सारकोच पूत पळया कितलो मोग बापान तुजेर आनी म्हजेर ओतला म्हणटा आमकां देवाची भुरगीं केला मोगाळ भाव भयण्यानो. आमी देवाच्या कुटुंबाची ताजी दायची ताजी वारसदारां ताज्या राज्याची हक्कदारां आमी. देखून कोलोसेकारांक पयलें पत्र वस्वर 3 पयलीं व्हडोली फादर जेरीन सांगलें आमी ह्या संवसाराची न्हय आमी सर्गींचे वस्तू आसोवंक जाय म्हणून. कोलोसे चॅप्टर 3:1 क्रिस्त सांगता जर तुम्ही जिवंत जाल्यात तर सर्गींच्यो वस्तू तुम्ही अत्रेका. क्रिस्त सांगता आमी जिवंत जाला खंय आमी तुमी क्रिस्त सांगता जिवंत जाल्यात गी. अरे पयलें मरोंकूच ना जाल्यार मराचे पयलें जिवंत जाय जाल्यार अर्थ कितें हांगा. संवसाराक तूं मरतना तुजें जिवंतपण कोणा सांगता जालें. संवसाराक त्या आशेक त्या वडण्यांक त्या ग्रेस्कायक तूं मेले क्रिस्ता सांगता तूं जिवंत जाले. सांपावल कितें म्हणटा आतां जियेता तो हांव न्हय कोण जियेता. अर्थ कितें तो मेलो की क्रिस्ता सांगता ना संवसाराक तो मेलो त्या वडपणाक मेलो त्या आशेक मेलो मोगाळ भाव भयणीनो आनी क्रिस्ता सांगता तो जियेता. आतां तो असो जियेता की आतां जियेता तो हांव न्हय म्हणटा. आमी कितें धरून घेतलां पळय तें सोडटा आमी क्रिस्ता सांगता जियेता. आनी व्हडोली फादर जेरीन सांगलें हांगाच्या ग्रेस्काय कितें म्हणटा चोर येता कन्ना घालता कलम म्हणटा पूण व्हडोली पाद्राबान सांगलें आमी जोडलेली समजणी आमी जोडलेली जाणवाय कोणें नाश करूंक जाता कितें. ह्या जाणवाय ती म्हातारी जाता की पळया हें कोणें नाश करूंक जायना. ह्या जाणवाय कलम लागना
कीड लागना तुवें जोडलेली समजणी ती बरी उरता. त्या क्रिस्ता सांगता तुका न्ही म्हाका हें जोडूंक बसयलां, हें जोडूंक आपयलां मोगाळ बाबा भयण्यानो, नाही दुसऱ्या खंयचेंय. तुम्ही ऐका कीर्तनाचो बुक वसोर 130:8 दुसरी वळ वाच. आज तुवें आनी हांवें कितें धरीजे, कितें सोडीजे सांडीजे या कितें धरीजे म्हण देवच सांगता. ऐका Psalm 138 वर्स 2 वाच. तुझ्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडटा, हां. तुझ्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासत तुझ्या नांवाक हांव अर्गां दिता. कित्याक तुजें नांव आनी तुजें उतर सट्टांप्रास तुवें वर्तें केलाय. कितें वर्तें केलां देवान? एक ताजें नांव वर्तें केलां आनी एक कितें वर्तें केलां? पळया संवसाराचो लोक कसो चुकोवन पडला पळया तुमी. आज जायतो लोक पास्टरां फाटल्यान, प्रिचरां फाटल्यान, ह्या जागा फाटल्यान आसा वय मू. खंय म्हणे देवान सांगलां की ह्या पास्टरांक हांवें श्रेश्ठ केलां, ह्या जागाक हांवें श्रेश्ठ केलां, प्रिचरांक हांवें श्रेश्ठ केलां म्हण खंय म्हणे सांगलां की. या थोडो लोक माट मंत्रां, जादू या कोण ते आसात न्ही पुजारी तांच्या फाटल्यान आसा. तांकां खंय श्रेश्ठ केलां म्हण देवान सांगलां की. कोणाक श्रेश्ठ केलां? एक देवाचें नांव श्रेश्ठ केलां. ह्या नांवांची तुवें स्तुती गायजे, महिमा दिजे, अर्गां दिजे. उडोली बाबान आमकां सांगलें वय मू कवाना ऐकली मग तुमी. आनी कवाना तो बरयते आसा वय मू. आजी उतरांतलो आमकां खाण दिली वय मू कवाना खंय खंय आसात म्हणून. ह्या सरस्पराक तुवें आनी कितें करीजे? कवाना गायजे, किर्तनां गायजे. मोगाळ बाबडीनो तूं कितलें गायताय पळय तितलें आशिर्वाद तुका आनी म्हाका. आमी कितलें स्तुती करता खाली ताच्या नांवांची स्तुती कर, आमकां आशिर्वादा देंवोन येतात. ताचे उतार वाचा, ऐका, परगट करा, तुमकां आशिर्वादा देंवोन येतात. हे दोन मात्र ताणें श्रेश्ठ केलां खंय आनी खंयचें ह्या संवसारांत श्रेश्ठ करूं ना, चीत दिवं ना. ऐका आज आमी म्हणटा तें सायन्स ही टॅक्नॉलॉजी कांय श्रेश्ठ करूं ना. उडोली पाद्र्याबान सांगलें 512 GB नासान वेतेले की ना. पळया आज 512 आसात मागीर आनी ते 1000 वेतेले वय मू. बरे बरे धाकले दिले. रेडिओ आसात गी, टेप आसात गी, DVD आसा गी, VCD आसा. आतां काय म्हणे आसा गी GB न्ही गी. आमची जीब कितली लांब ताज्या परस लांब GB आयले वय मू. कित्याक खंयचें श्रेश्ठ करूं ना देवान. दोन संगती मात्र श्रेश्ठ केल्यात. एक देवाचें नांव, त्या नांवाक आमी कितें दिवचें? आमी महिमा देवया, देवाक महिमा देवया, राज करता ताची स्तुती करया, आमी स्तुती करया, बसला तो. आमी महिमा देवया, देवाक महिमा देवया, राज करता स्वर्गा राजा, ताची स्तुती करया, आमी स्तुती करया, बसला तो. आनी कितें श्रेश्ठ केलां? ताचें उतार कितें करीचे तुमी? वाचीजे. उतार कितें करीचे तुमी? ऐकाजे. उतार कितें करीचे तुमी? परगट करीचे. कित्याक तें ताणें श्रेश्ठ केलां. सगळो पवित्र बायबल तुमी वाचून पळया. दुसरें कांयच देवान श्रेश्ठ करूंक ना. दोन संगती मात्र श्रेश्ठ आसात, उत्तम आसात. ताजो तुवें आनी हांवें उपयोग केल्यार आमकां आशिर्वाद आसा. कितें आसा आमकां? आशिर्वाद आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. धाकल्या खातीर आतां तुमी देवाचें उतर आयकतात वय मू, आयकतात वय मू, सिरियस घेतात गी. देवाचें उतर तुमी आयकतात पूण ते सिरियस घेतात गी. म्हाका जाप जायची. कितें आपणारे मनीस उलयले आमी कितलें सिरियस घेता. मनीस कितें म्हणे उलयता वय मू, सिरियस घेता की घेयना. धाकल्या खातीर तरणाट एक चेडू आसा सोबीत. आतां धाकलो दी म्हळ्यार कोणी ना तितलें सोबीत आसूं दी. धाकल्याक ना जाल्यार कोण दिलो आतां हांव आतां सोबीत म्हण चिंतली. मागीर धाकलो कोणाचोय नाका दिवचो. सोबीत कोण आमचो जेजू मात्र वय मू. सोबीत सुंदर ताज्या जागी सोबीत कोणी आसा गी ना. धाकलो दिता. एक तरणाटें चेडू सोबीत चेडवाक तुमी एक दीस सांगा तूं मोठें जाल्यार सेबिणें म्हणा खाली. हें उतार ते इतलें सिरियस घेता गी तेज्या मोतींतलें तें काडूंकूच जायना. मागीर गेल्ल्या पुरा कडेन हांव मोठी दिसता गी, हांव मोठी जालां गी ना सेबिणें कोण सांगतात. पुरा कडेन वयताना वाटेर बस्सार विचारलें, खारार विचारलें, निमाणें घरा गेलें. डॅडी डॅडी हांव मोठी जालां गी. ना हांगो पत्ता कोण सांगता. मम्मी हांव मोठी जालां गी. ना पत्ता कोण सांगता. मागीर भयण न्ही गो तूं म्हणे सत्त सांगताय न्ही गो, सत्त सांग. हांव मोठी जालां गी. वय खंडीत मोठी जाल्या, मुशी बरी जाला.
कितले सिरियस घेतला पळय मनशाचे उतार. निमाणे राती 10-11 वरां जाली, सगळी रात न्हीद ना. राती उठून पुरा न्हिदला, राती उठून हारशाला वचून न्हीद ना सगळी रात. कितें म्हणला ताणे? एक उतार कितले सिरियस घेतले पळय. यांचे उतार तुवें देवाचे घेतले जाल्यार एक हे उतार तुवें देवाचे इतले सिरियस घेतले जाल्यार आज तूं थंय बसून म्हज्या जाग्यार उबो आसता आसले. आज तुवें सिरियस घेवचें न्ही मनशाचे उतार. वडोल बाबान बरें सांगलां, बारीक जावन दी मोठो जावन दी म्हाका कांय फरक ना. लोक म्हणटा म्हाका पोट येना, पूण म्हाका दिसना म्हणलें ताणें. वय कितें फरक पडटा. म्हाकाय म्हणटा तुज्या फाटल्यान बरें का, म्हाका दिसता ती गेल्ले. म्हाका ती खंत ना, म्हज्या फाटल्यान आसल्या खंत. ब्रदर फाटल्यान बरें का आसल्यार मुखल्यान येवन आसात म्हणचे आसा ती नात पळय न्ही. आमकां मनशांची उतरां कितलीं सिरियस घेता. कितल्या जाणांनी आज दुसऱ्यांनी सांगलें आयकून पोटाक खावचें सोडलें. दुसऱ्यांनी आयकोनचें सांगचें आयकून शीत जेवचें सोडलें. दुकरा मास खावचें सोडलें. खुंकडा मास खावचें सोडलें. पूण देवान सांगलें कोण्णी सिरियस घेनात, कोण्णी आयकनात. उतार तुजे हांव आयकता, उतार तुजे हांव सत म्हणटा. जुवांव 44:1 पहिली वळ ऐका. जॉन चॅप्टर 1:1. वेळा काळा पूर्वी शब्द आशिल्लो, शब्द देवा सोवें आशिल्लो, शब्द देव जावन आशिल्लो. आत्ता बाबा ल्हानशे कॉड्रोजांनी हे उतार वाचले वय मू. कशें वाचलें ताणें? शब्द आसल्या जाग्यार कोणाक घालें? क्रिस्ताक घालें. आतां क्रिस्ताकच घाल मातशी आमी. वेळा काळा पूर्वी क्रिस्त आशिल्लो, क्रिस्त देवा सोवें आशिल्लो, क्रिस्त देव जावन आशिल्लो. ओके. आतां तुमी उतार आयकोन आसात वय मू. तर हे उतार कोण? कोण? देव वय मू. देव म्हणा उतार देव वय मू. कोणाक तुमी आयकोन आसात? देवाक आयकतल्यान कशें बसाजी? पळय अटेन्शन. देवाक आयकोन आसा. तुमकां अशें सांगल्यार मात्र समजता. देवाक तूं आयकोन आसाय. देवाक आयकतना कशें बसाजे? देवाक आयकतना दोळे कशे आसाजे? देव मुखार आसला कान कशे आसाजे? थोड्यांकी पळयलां गी तुमी, थोड्यांकी पळया. आतां हांगाचो दाखलो दिता. सकाळीं भाव आमचो रोशनान प्रेज एंड वर्शीप चलोवन व्हेलें वय मू. बरें न्ही गे डॅन्स पान्स करून बरें सगळें न्ही गे. कशें पळयतात तुमी बरोवन आसल्यात वय मू. मागीर उपरांत शिकोवण चालू जाली. शिकोवण चालू जावन थोडो वेळ जाताना हांवें इल्लेशें दिसनेच्यान पळोवचें भाव भयणी आमची कशीं आयकतात गी म्हण. थोडो कानांत बोट घालून गी, थोडे माथे खोरपून गी, थोडे बसले गाडी एपडी इशीन गी, एपडी तिशीन गी, आनी पांयार पांय घालून गी, एपडी पांय निट्टू सोडून गी, एपडी पांय फाटल्यान ओडून गी, आनी एकल्याच्या कादेराक अशें हालोवन गी. कित्याक अशें जाता आमकां? कित्याक अशें जाता? पळया याच जाग्यार आतां हांगा पुरा लायट ऑफ जाता. 70 mm हांव फिल्म चालू करता. कशें तुमचे दोळे जातात? असल्यार मायक आवडयता आतां धरून घेवन हांव. 70 mm फिल्म हांगा आतां चालू केल्यार तुमचे दोळे कान कशे उक्ते जातात? हांगा आतां आयले म्हणचे येता कोणी एकले हिरोईन. कित्याक तुमकां मोग कोणाचो आसा? त्या फिल्माचो मोग आसा देखून तुमी दोळे कान उक्ते करून पळयतात. उतराचो मोग तुमकां ना देखून तुमी माथ्यां करपितात मांकडां बरी. जर तुमकां देवाचो मोग आसा तें उतार आयकतात तुमी. कान दोळे चित मन कूड आत्म हाडां सगळे तुमचे हांगा हाजीर आसता. ही भक्त जायचे देवाक, यो मोग जायचे देवाक, ही सेवा जायचे सरेस्परा देवाक. तुज्या म्हज्या कुडीन देवाक महिमा दिया म्हणटात वय मो. कुडीन महिमा जाता केदाळा तुवें आयकताना, तुवें चीत दिताना, तुवें ताका महिमा दिताना, तुवें हसताना घासताना, तुवें ताका उंच उबारताना त्या कुडींत महिमा जाता मोगाळ मावा भयण्यानो. देव कोण? पवित्र वय मो. देव कोण? भाग्यवंत वय मो. 1 Peter chapter 1:15 आणि 16 आमी आयकुया. पेद्रूचे पयले पत्र 1:15 आणि 16 ऐका. बगार तुमकां आपोवणे दिल्लो देव जशें भाग्यवंत तशें तुमी सर्व तुमचे सालीन भाग्यवंत जाया. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, हांव भाग्यवंत
देखून तुम्ही भाग्यवान जायचे. चीत दिवन ऐकलें गी उतार चीत दिली गी कितें ऐकलें तुमी हांव पवित्र या हांव पवित्र देखून तुमकां पवित्र करता म्हणलां गे देवान कितें म्हणलां थंय अर्थ आसा देवान तुका पवित्र करता म्हूण सांगोना देव पवित्र पूण तुवें आनी हांवें पवित्र जावंक आसा जायजे म्हणलां. पळया एक 500 म्हयन्या पयलीं हांगा वस्तिरेतेर वेळार एक तरणाटो आयिल्लो. हांव उक्त्यान सांगता थोड्यांक गरजेक पडटा तें उतर. तरणाटो आयिल्लो एक तिसऱ्या दिसा तो म्हज्या लागीं मेळोंक आयिल्लो. हांगा शिकवणी आयकतना तुमी जाणात ते शिकवणी आयकतना तांकां ते लागता आनी बदलावण येता तांचे थंय. उक्त्यान तो म्हज्या लागीं आयलो आनी तो म्हज्या लागीं उलयलो. हांवें थोडे अशें आमचें जीवन पयल्याचें कशें आसलें आमी कशें मेळेपणान जियेल्लें देवाची वळख जावच्या पयलें ते दाखले दितना तांच्या थंय ती बदलावण येता. तो तरणाटो आमकां मेळ्ळो आनी ताणें उक्त्यान सांगलें ब्रदर म्हाका एक संवय आसा ही संवय सोडच्या पासत तुमी मागीजे म्हटलें म्हज्या खातीर. जायत पळया पयलीं संवय सांगाची न्ही खली म्हणून खली संवय घे विचारलें. ताणें म्हणलें मॅस्ट्रुबेशन म्हणल्यार हस्ता मैथुना करची संवय आसा म्हटलें ताणें म्हाका. त्या दाडा हांवें ताका सांगलें बाबा ह्या संवये खातीर हांवें मागल्यार ती संवय वचना तुवें करचें सोडीजे म्हणलें. मागल्यार ती संवय वचना तुवें करचें सोडीजे म्हणलें. आनी ताचे हांवें फोन नंबर घेतले. आसतना तुवें करचें सोडीजे सोडल्या उपरांत म्हाका कॉल कर म्हणलें. आनी त्या भावान म्हजे फोन नंबर घेतले. हांवें ताका सांगल्यार हांव भितरल्या भितर ताच्या खातीर मागूनच आसलो. ताणें थोड्या दिसा उपरांत खुद्द म्हाका फोन केलें ब्रदर त्या दीस तुमी सांगलें हांवें प्रयत्न करूंक सुरू केलें त्या दिसताना हांवें ती संवय सोडली म्हणलें. आनी त्या दाडा हांवें सांगलें आतां देव पवित्र तूं पवित्र जावंक नायलां देखून ताच्या सांगता जियोवचें प्रयत्न कर म्हणून. आमी पयलें पवित्र जावंक आसा मोगाळ बाबडीनो. देव तुका आनी म्हाका पवित्र करिना तो उतार दिता वय मो उतार दिता. सकाळीं तावन तो उतार दिवन आसा वय मो. राग आसल्यार तूं पवित्र न्हय राग सोडल्यार तूं सकाळीं तुमी आयकलें उपरांत तुमी आयकलें देवाचें उतर तुका समजणी दिता जाणवाय दिता. हें तुवें स्विकार केल्यार तूं पवित्र नाजाल्यार तूं पवित्र न्हय. आतां हें देवाचें उतर तुमी आयकतात खरेंच आमी ताजो पाटलाव करीजे जाल्यार थोडें सांडीजे थोडें सोडीजे. सांडटाना सोडटाना तूं आनी हांव कितें जाता पवित्र जाता. देखून हमें पहले सांगलें चमत्कार से आत्मिक जीवन नहीं बनता है आपका प्रयत्न से आत्मिक जीवन बनता है. चमत्कार से आत्मिक जीवन नहीं बना सकते हैं आपका खुद का प्रयत्न से आपका आत्मिक जीवन बनता है. तुवें आनी हांवें जावंक ट्राय करीजे मोगाळ भावबडीनो प्रयत्न करीजे. देवान सांगो ना हांव तुका पवित्र करता म्हणून पवित्र जाया तुवें जायजे म्हणला. तो पवित्र आसा की ना तुवें आनी हांवें जावंक आसा की ना आमी जायजे मोगाळ बाबा भयण्यानो. आमी त्या पवित्रपणान भितर सरूंक आसा. पळया सगळ्यांचे देव आसात वय संवसारांत. आतां जायत्या धर्मांचे जायत्यांचे देव आसात आनी जायते देव ताज्या भक्तांक मरोंक सोडिनात वय मू. आमचो देव आमकां मरोंक सोडता गी मरोंक सोडिना मात न्ही तूं मेल्यार आमचो देव तुका जिवंत करता. हर एकल्याच्या देवा बरी आमचो देव दुसरे देव तांकां मरोंक सोडिनात. आमचो देव आमकां मरोंक सोडिना मात्र न्हय तूं मेल्यार परत्यान तुका जिवंत उठोवंक शकता परत्यान तुका तें जिवीत दिवंक शकता. तो आमचो देव. जर तूं ह्या पवित्रपणांत भागीदार जाताय ह्या पवित्रपण तो स्वीकार करताय. आज सांगला म्हाका देवान हांव पवित्र जाता म्हूण तूं स्वीकार करताय जाल्यार तुका राखचें पोसचें सांबाळचें सोड. तूं मेल्यार तो तुका जिवंत उठयतलो. आमेन प्रेज द लॉर्ड. पातयेतात गी सत म्हणटात की आमचो देव भाग्यवंत आमचो देव पवित्र देखून आमी भाग्यवंत आमी पवित्र जायचे म्हणटा देव मोगाळ भावा भयण्यानो. आपावणें तुका आनी म्हाका. आनी आमी कितलें पळया पवित्र जाता आमी तितलें देवाचें नांव पवित्र करता की करिना. आमी कितलें पवित्र जाता पळया तितलें देव पवित्र जाता. देखून मोगाळ बाबडीन आमी आमचे खातीर कांय म्हणी करी हेरां खातीर आमी करता बरेपण वय मू. पळया जायते जाण कितें करतात हेरांकच बरेपण करतात हेरांचीच चत्राय घेतात हेरांचीच जागृत करतात आपणाचें विसरून वेतात. थोड्यांक तें अशें जाता हेरांक बारी बरें करतात. ऐका मातेवास वांजेल जिजूस म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 23 कितें म्हणटा ऐका. मातेवास वांजेला वसवर
7 वळ 20 आणि 3. तवळ हांव तांच्या तोंडार सांगतलो. नाही ताच्या वयली वळ वाच 22 पहिली वाच. साबार जण त्या दिसा म्हजे लागीं म्हणटले, सोम्या सोम्या तुझे नावी आम्ही प्रवाद केला नाही. तुझे नावी प्रवाद केला नाही. तुझे नावी आम्ही देवसार धांवडयल्यात. तुझे नावी आम्ही देवसार धांवडयल्यात नाही. तुझे नावी आम्ही असर्या केल्यांत नाही. आता पळया एकलो प्रवाद करता ताजे खातीर की दुसऱ्या खातीर वय मग. आता देवसार धांवडयता म्हजे खातीर की हेरांचे धांवडयता. हेरांचे धांवडयता या पिडा गुण करता म्हजी की हेरांची. पळया थोडे जण हेरां खातीर प्रवाद करूंक देवसार धांवडोवंक आनी पिडा गुण करूंक म्हणून सगळी जिणी हेरां खातीर आपणा खातीर निमाणे कांयच देवाच्या लाकाक मेळना. समजता मग. उडोली बाबा रिक्षान सकाळी उतार सांगलें केरनाय जिणयेंत हेरांक मानवोवचें प्रयत्न करिनाका. केदाळा रे मानवोवचें मेसवोवचें प्रयत्न करिनाका. केल्यार तुजे लागीं साध्य सागी. हेरांक मानवोवंक मेसोवंक साद सागी. देवाक चलोका खुशी करूंक जावना. जेजू क्रिस्त संवसारांत आयिल्लो सगळ्यांक खुशी करूंक जालें की ताणें जावना. मनशांक मनीसेन खुशी करूंक जावना. थोडे ताका दुरसाले विरोध रावले. पळया आमी हेरांक मानवंक सोदताना सगळ्यांक आमी मानव अशें करता. एकल्याक मात मानव अशें करिना. कोण तो. आतां हांगा आसल्यार सगळ्यांक हांव हेरांक मानवंक सोदता जाल्यार एकल्याक हांव मानवान अशें करता. कोण तो. हांवूच. तुमकां सगळ्यांक मानव अशें कर निमाणें म्हाका सांग. हेरांक हांव मानवंक प्रयत्न करता. म्हज्या शिकवणे द्वारेंगी या म्हज्या कामा द्वारेंगी करण्या द्वारे मानवंक प्रयत्न करतना म्हजो उगडास म्हाका वेतलो. देखून भावान एक उतार सांगलें म्हाका केदाळारी कोणायकी मानवंक करची संवय ना म्हणून. वय मग ही आमकां हर एकल्यांकी आसूंक जाय. देखून आतां हांव प्रवाद करता तुमचे खातीर. देवसार धांवडयता तुमचे खातीर. पिडा गुण करता तुमचे खातीर. म्हजे खातीर कितें. म्हजी सेवा खंय. म्हजो त्याग खंय. म्हजो सॅक्रिफायस खंय. निमाणे देव म्हजे लॅग घेतना म्हजी भक्त म्हजो भावार्थ म्हजो वेळ हांवें खंय दिला देवाक. लूक चॅप्टर 21 वर्स 37-38 ऐका. जेजू पळया प्रवाद करतलो देवसार धांवडयतलो पिडा गुण करतलो पूण सगळी रात वचून आपणा खातीर तो मागणें करतलो बापा लागीं. लूक चॅप्टर 21 वर्स 37-38 ऐका. दिसाचें तो देवळांत शिकोवन आसतालो. दिसाचें तो देवळांत शिकवून आसतलो. पूण सांज जातस शहरा भायर वचून रात सगळी ओलिवे दोंगरार करसितलो. रात सगळी ओलिवेर दोंगरार तो 1 वारगी 2 वारगी खंयची रात. सगळी रात पळया दिसाक प्रवाद करतलो सुवार्ता प्रगट करतलो देवसार धांवडयतलो पिडेस्तांक गुण करतलो सगळे हेरां खातीर करतलो. पूण पळया ताजो संबंध ताणें बापा लागीं कसो दवरला. पळया देखून निमाणे मोगाळ भावडीनो पळया हेरांक मानवंक आमी करतना देव म्हणटलो तुजे खातीर कितें केलाय. तुवें केल्लें खंय आसा. तुवें आपणायल्लें खंय आसा. देखून मोगाळ बाबडीनो आमी मागणें करूंक आसा की ना. देवा लागीं एक आमचोच मदोच संबंध हांवें देवा लागीं दवरूंक आसाय ना. आतां हांगा आमी सगळो दीस न्ही सगळें आमी सांगात म्हणून आमी स्तुती करता आयकाता आमी जाणवाय जोडटा समजणी जोडटा. पूण आमी खासगी मागणें करूंक आसो की ना. देवा लागीं एक बरो संबंध आसूंक की ना. आसा जे की नाका. रिलेशन आसा की ना. जेजूचें रिलेशन कशें आसतलें पळया बापा लागीं. सगळी रात मागतलो मागणें करतलो बापाची कृपा जोड घेतलो आनी दिसाक पुरो सगळो दीस कामां करतलो. सगळो दीस बरें करतलो. सगळो दीस देवचार धांवडयतलो. सगळो दीस अजपां करतलो. सगळे दीस देवाचें राज तो प्रगट करतलो. देखून आमकां जेजून मागणें करूंक शिकयला वय मू. शिकयलां की शिकोवना. कशें शिकयलां. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजे रास आमकां येवंक. तुजी खुशी सरगार जाता. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पथकां भोगोस. आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक पूण वायटांतलें जेजूचे मागणें येन्स वायट अनवारां विघ्नां येवचीं आसात ह्या संवसारांतल्यान मोगाळ भावा भयण्यानो. ह्या खातीर तुका आनी म्हाका मागण्यांचें गरज आसा. तुमी पळयतात न्ही इस्रायल न्ही. आतां इस्रायल आमच्या दृश्टीन कर इस्रायल बारीक ग्रेस्त गांव न्ही. मस्त पयशे आसा दुडू आसा ग्रेस्के आसा वय मू. मात न्ही टॅक्नॉलॉजींत नंबर 1 वय मू.
समाधान आसा कितें शांती आसा कितें एक बायल भुरग्यां सांगता करोडांची घरां आसात ग्रेस्काय डॉलर आसात न्हिदोंक आसा गी घरां सोड बंकरां भितर इगाजी बंकरां भितर वसाजी आत्तां मिजायल पडटा गी आत्तां बॉम्ब पडटा गी भिरांत आसा तुमकां हांगा असलें काय मिजायलाची भिरांत आहे इराक बॉम्ब घालता म्हणची खंत आगी ना पळय आमी कितले शांतींत आसा पळया जावंक पुरो हांगा आमच्या इंडियांत टॅक्नॉलॉजी नंबर 1 ना ह्या डॉलरान तितली ना ग्रेस्काय ना शांती आसा गी ना आमकां समाधान आसा गी ना इतलो लोक 400 सांगतात इस्रायलांत मेळानात ते मेळोंक जायना कित्याक सांगता मेळ्ळ्या कुठले आतंकवादी धाड घालतात आनी उखलून व्हरतात जाणात मग तुमी थंय 2-3 जाणां सांगता मेळोंक ना आमकां देवाचें कितलें आशिर्वादा बेसावां पळया मोगाळ बाबा भयण्यानो देखून परत्यान एक निमाणे ती ओळ ऐका पाटियो लुकास एवांजेल अवस्वर 14 ओळ 20 आणि 7 परत्यान आमी ऐकूया जो कोण आपलो कुरीस वावून म्हज्या फाटल्यान येना ताच्यान म्हजो शीस जावंक नुजो म्हजो शीस जावच्या खुशी वर येता गे कुरीस तुजो पाटलाव कर म्हजो शीस जावच्या खुशी वर येता घे कुरीस तुजो या देवाच्या राजा खातीर सर्गींच्या राजा खातीर सोम्याच्या मोगा खातीर कश्ट आनी अनवरां आयल्यार ती सांगाता घेवन आमी सोम्याचो पाटलाव करया देवाच्या राज बांदया आनी जायत्यांक सोम्याची वळख दिवया हेंच भाग देव हांगासल्या हर एकल्यांक फावो करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवे आमेन.